आयज आमी हांगा आसा आमी कुट्टी खांडेपार पंचायतीच्या सातेरी देवळांत आमी आयज आमचो झेडपी इलेक्शनाचो कॅन्डिडेटचे आयज आमी उक्तावण करता. आमी हांगा देवाक नाल दवरून आमी मुखार गेल्या. आमी सगळे जनतेक म्हणटा की आमचे काँग्रेस कॅन्डिडेट तेंकां तुमी हें करात. आज आमी देवीच्या चरणांत श्रीफळ दिवन आयज आमी म्हाजे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतात. हांव सगळे कुर्टी खांडेपार तशें वेरे वागोन म्हाज्या सगळे मतदारांक एक विनंती करतात की तेणी सगळ्यांनी म्हाज्या सोबत रावन म्हाका विजयी करचो. आनी स्पेशली हांव सगळे युथा कडेन मागतात. आयज आमकां काँग्रेसीन एक यूथ फुडें एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसात युथा खातीर कारण रिप्रेझेंट करपा खातीर समाजाक तशें बाकीचे हितूक. तेन्ना हांव सगळे युथा कडेन मागतात की तेणी म्हाका असंख्य संख्येन म्हाजे सोबत रावचें आनी म्हाका विजयी करचो. तुमकांच वोट कित्याक मारचो? तुमचें विजन कितें आहा? विजन एकूच आसा जें आज पर्यंत आमच्या गांवाक कुर्टी खांडेपार पंचायतीक आज सुद्दां आमची जी उदरगत जावपाची आसात की जे प्रत्यक्षांत उदरगत जाल्ली ना. उदरगत खंयच्या रुपान? डेव्हलपमेंट सोशल डेव्हलपमेंटात रोड म्हणार बाकीचे स्ट्रक्चर म्हणार आमचे जमीन वाचयात आमकां गांवा पर्यंत ते गव्हर्मेंट स्किमी पावयात किंवा आमचे जे कोण मुणकार आसा तांकां न्याय मेळना. आज ते न्याया खातीर आयज एज्युकेटेड भुरगे फुडें सरपाची अवश्य गरज आसा आनी तितूनचीच म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा ते काँग्रेस पार्टीन की फुडें सरपाक आनी जनतेची सेवा करपा खातीर. हांव आयज जनतेची सेवा करपा खातीर जनसेवक म्हणून लोकां मदीं येयल्लो आसात आनी त्या लोकां कडेन सगळ्यांक विनंती करता जना कडेन विनंती करता की तेणें म्हाका म्हाजे साबवात रावन म्हाका निवडून दिवचो. यूथ जे आहा डेव्हलपमेंटा खातीर तुमकां एक निवडून दिवचो एक चान्स दिवचो तुमकां अशें म्हणलें तुमचें. आमी आज आमचे काँग्रेस उमेदवार झेडपी कुट्टी पंचायतीचे ते श्री ॲडव्होकेट रामदास तेमेकर हांचो प्रचाराची सुरवात आज हांगा केल्या. ॲडव्होकेट रामदास तेमेकार हाच्या रुपान काँग्रेसीन एक बरो शिक्षीत असो उमेदवार लोकां मुखार दवरला. ॲडव्होकेट रामदास तेमेकार हो सामान्य कुटुंबातलो खूब अडी अडचणीचेर मात करून जेणे आज बरें शिक्षण घेतलां. LLB हे तेजें शैक्षणीक क्वॉलिफिकेशन आनी तो आसा एक जो प्रॅक्टीस करपी वकील. सो असो एक बरो शिक्षीत उमेदवार आज काँग्रेस पार्टीन हांगा कुट्टी जिल्हा पंचायतीच्या ह्या मतदारसंघाक दिल्लो आसा. आज आमी पळयतात की BJP सरकार जें आसा हें दबाव तंत्राचो वापर करता, सरकारी यंत्रणाचो वापर करता आनी म्हाका हांव लोकांक आव्हान करता की तुमी ह्या दबाव तंत्राक हे जे सरकारी यंत्रणाचे दबाव तंत्र जे ते वापरतले पयशांचो जो अमाप वापर करतले त्या असल्या हांकां तुमी बळी पडनासतना एक बरो जो सक्षम असो उमेदवार आज काँग्रेस पार्टीन दिला तेज्या फाटल्यान तुमी रावचें. आतां काँग्रेस जर आमी आमचें उद्दिश्ट कितें आसा 27 की काँग्रेसीचें भोवमताचें सरकार हाडप तर म्हाका दिसना की जेन्ना भोवमताचें सरकार निवडून येतलें तेन्ना कोण फुट्टले अशें जाता कितें केन्ना एक कमी सीट आयिल्ल्या कारणान थोडे आमचे हे जे निवडून आयिल्ले आमदार आसा हे आपल्या स्वार्था लागून काँग्रेस पक्ष सोडून गेले. म्हणून हें आतां तशें जावचें ना. बरे जे एंटी म्हणजे डिफेक्टरांक आज स्थान ना. बरे उमेदवार येता आमचे कडेन आयिल्ले आमचे कडेन जिल्हा पंचायतीक बरे प्रस्थापीत उमेदवार आयिल्ले पूण जेन्ना आमच्या ब्लॉकान डिस्कशन आयलें की ना बाबा हो लॉयल पार्टीक रावूंक शकना त्या प्रस्थापितांक आमी ताका तिकेट दिली ना. आमी अशा नवीन चेहऱ्याक जो आज शिक्षीत आसा जो युवा आसा अशें दिलें आनी हो बदल म्हाका दिसता जनता घडोवन हाडटली. आनी हे फुटीचें जें एक राजकारण चल्लेलें एक जो एक हें चल्लां पळय लोकांच्या मनान जो एक विचार चल्ला की काँग्रेसीचे आमदार फुट्टा ते ह्या 27 तो सामको पयस जातलो. तुमचें म्हणणें आसा की BJPक हरोवपाक जाय बरोबर कारण तुमचे लिडरू म्हणटा की आमची एकूच ध्येय आसा की BJPक हरोवपाक जाय जाल्यार तुमी एलायन्साक कित्याक गेले ना बाकीच्या पार्ट्या वांगडा? पळय आतां हे पक्षी स्तराचेर जी आमची आज प्रदेश इलेक्शन कमिटी आसा हांचें उलोवप चल्लां तातूंत म्हजो कांय सहभाग ना. हांव ह्या स्थानीक हांगा लीड करता फोंडा मतदारसंघात. आमी आमचो विचार मांडलेलो पक्षा मुखार पक्ष लिडरा मुखार की युती जावपा जाय आनी म्हाका दिसता तेजे विचार आजून चल्ला आजून काय तोडलेली ना. आज परत PECची मिटींग आसा सांजची 3:30 वरांचेर निर्णय जातलो युती ही जातली अशी आमकां खात्री आसा. की काँग्रेसी भितर आपले भरपूर मैत्री आसा तुमची आनी तेंची मैत्री जाले काय आतां? म्हाका खबर ना कोण मित्र ते आमचे तो म्हाजोय मित्र पूण तो पक्षाच्या भायर थंय आमी मेळटा समारंभात थंय मित्रत्व जेन्ना राजकारणान येता म्हाका दिसना आमचे कोणा कडेन मित्रत्वा लागून आमी खंय आमची आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज करतले म्हणून.
आज हें कितें जालां, आज आमी सदांच म्हणटा BJPचे A टीम आसा आनी B टीम आसा. आज A+B जाल्या, एकठांय आयल्या आनी C टीम तयार जाल्या आतां इंडिपेंडंटच्या रुपान. कॉपी टीम एक तयार जाल्ली आसा. आमी असले राजकारणाक जे फटिंगपणाचें जे राजकारण आनी जो गैरसमज पसरपाचे जे लोक करता पळय, ताका आमी कांय व्हडले ताका किंमत दिना आमी.